आहा, म्हाका लायक जालें. ते सिन्नूक 10 पयशे बुद्दी ना. गाडवा म्हणके गळटा. ताके कडेन कामाक सेरशिला हांवें. हो थंय चंद कोन्न घोळटा. संबळू मिगेल हाता मेळटा. मागीर एक चार कासो ते सिन्नूल हाताक दिल्यार सय. वरलेल पुरो म्हाका. कोणा कसो कोणा ना हें. गम्मत करी येता. मिगेल बायलेक एक इतले जळके तरकारी हाण घाल्ली म्हळ्यार फुल्ल खुशी जाता. वरलेल पुरो म्हाका पिवच्याक गम्मत करच्याक लायक जालें. हा, काम लायक करता म्हणून ते हॉटला सावकारान सांगला. आनी कितें, काम सिन्नूक, संबळ मिगेल हाताक. गम्मत करचे. हा, सिन्नू येवचें दिसतास मू. खंयकी संबळ व्हरच्याक आयला दिसता. दिवया दिवया. 100 रुपयेन तो 20 रुपये ताका, 80 रुपये म्हाका. मज्जा करची आजी. एक क्वार्टर येसूचेची. हो सुब्राय मामो, तुमी हंग आसत वे? तुमकां खंय खंय पुरो सोदून आयल गो तसवे. हांगा घरा लागीं मेळ्ळींत नवें, म्हाका मस्त खुशी जालें. हो, तूं म्हाका सोदून आयल रे शिन्नो? भारी खोशी जाल रे. हय मामा, म्हाका संबळ दवका आसील मू. हॉटलाचे येजमानाला निमगिले. तांणी म्हणली ती तुमगेल्याक दिल्ला म्हणून. दिल्लेले जाल्यार चांग आसील मामा. हो, संबळ वे मारया मिगेल आस रे. मिगेल आसल्यार कितें, तुगेल आसल्यार कितें, एकच न्हय रे. हांव अंत तुका मिगेल खाशा भाव म्हूण लेखिले. तुका मिजेर नंबीक ना नवे? कामा सेरून आनीक 2 दीस जायनी. ते दो भितरी संबळ व्हरच्याक आयला तुवा. हा, असो दिता तुका. तुका दिसाक 80 रुपये लेखरी, 150 दिता आयता. ಅಯ್ಯೋ ಮಮ್ಮ, 150ವೆ? 200 दिवका नवे? एक दिवसाक 100, 2 दिसाक 100 म्हळ्यार 100 आनी 100 म्हळ्यार 200, म्हळ्यार 200 रुपये तुमी दिवका नवे? 150 म्हळ्यार उणी जाता नवे? मिगेल बायलेन म्हाका लाक करेक्ट शिकोवन दिला. 100, 100, 100 म्हळ्यार ते एक एक कुडसूचे, मागीर ताचे मुखार दोनी सೊನ್ನೆ घालचे. त्या लकरी म्हाका 200 रुपये. मम्मा, तुमी 200 रुपये दिवका? ए, कसं म्हण लेखला तुक तुवा? दिल्लेल 150 रुपये घेवन गेल्लो जाल्लें. ना म्हळ्यार तेंवें दिना पळे. पुरा मिगेलाक आसता. दिना रे, कसं करत रे तुवा? अशी म्हळ्यार कशी मम्मा? तुम्ही सांगील म्हणके हांव लायक करून काम केल्ला. संबळ उणी घेतल्यारी म्हाका बायल जोर करता मम्मा. मिगेल संबळ म्हाका दियती मम्मा. कोणाला तुम्ही इतले गलाट करता अशे? इतलो गिपिवचा सूर केल की कशे? सावित्रका, म्हाका सुब्राय मामान एकडे काम सेरसिलेले. संबळ पुरा घेवन बसली ती, म्हाका दिना ती. तुमीच सुब्राय मामाक एक उत्तर सांगती. ये सावित्री, तुका जी पांपलेट हाण दिवया म्हण लेखला हांवें. मिगे लागी हे शिन्नूल दुड्डू सोडल्यार विंगड दुड्डू ना गो सायबिणी. आतां आसील दुड्डू पुरा ताका दिल म्हळ्यार जळकी हाडूंक मिगेलाक दुड्डू ना. कसं करकी तूं उंची करी तागेला कसं म्हण तूं उलय. दिवका म्हळ्यार दित पळय. हा, जळकी हाडतात वे? हा हा, उलयता हा, उलयता. सावित्रका, तुम्ही आयकलींत नवे सुब्राय मामान सांगिले? मिगेल दुड तांगेलाक आसा. दिवेसी येत सावित्रका. दावका जाल्यारी पांय हांव गोडलेले तितले दुड्डू तांणी दवरून घेवन ती. आतां मिगेल दुड्डू म्हाका दिवचे सांगत सावित्रका. ताईत रे, तो राबिलो वयर काटर राबला मो. कसं लेक रे? हांव तोग्गु राबल्यारी तुमकां म्हाका पळोवच्याक रगली जात कितकी म्हणून हांगा राबले सावित्रका. प्लीज सावित्रका, मिगेल दुड्डू म्हाका दिवेसी ती. हन्नी खंय चमकलीन ती म्हणू खंय सदिलरी नांत बा. खंयची हॉटला कामा वत्तस म्हूण काल सांगिले, आजी खंय पळयलरी पत्त नांती, खंय चमकलीन ती. कसने तुका दुड्डू दिवकावे? मिगेल बामणान तू खंयचे दुड्डू दिवचेस रे? चार कसा प्रयोजन नातिलो हक्का मिगेल बामणान दुड्डू दिवका खंय? तूं कसन दवरचे दुड्डू दिलावे? नुत्त घरा गेल्यार दल्लाता. अय्यो, तुम्ही चष्मणार कशी सावित्रका? हांव कश्ट भोगून कडलेल दुड्डू ते मिगेल बायलेक कसने पुणी होवन दिवका म्हणू आशेंत हांव रक्तासिलो. 2 दिसा दुडवान तूं ती कसने पुणी होवन दिवका म्हणू मस्त आशी दवर घेतिले. दिवेसी येती प्लीज सावित्रका. आत हंग दुकून सीधा घरा गेल्लो दल्ले ना म्हूण दल्ले भितर असील बड्डी घेवन येवन कशी बडयत म्हण म्हाका गोतना. नुत्तो वास रे दुड्डू काय दुड्डू, खंयचे दुड्ड रे तुगेले? अय्यो, हे सावित्रक्का कोणाक कितू जोर करतस? हा हन्नी, अय्यो हन्नी कसले तिगेल हत्ता सिरकलीन ती कसा म्हूण पळयता. सावित्रक्का, तुमी अशें म्हळ्यार कशी? कंचे दुड्डू म्हळ्यारी हांव हॉटलान तूं कश्ट भोगून उगडलेल दुड्डू. सुब्राय मामान ते सावकारा लागीं सांगील के हागेल संबळ पुरो मिगेल हाता दी, हांव दिता ताका म्हणू. तशी जावन हांव निमगुच्या कैल सावित्रक्का. आसूं होड ना, ताका संकी 10 रुपये दिता म्हणला मू, त्या पुणी दिवचें सांग सावित्रक्का. कसने तुका 10 रुपये दिवकावे? 10 रुपये सोडून एक पावणय दिना. कसने ना तुका, नुत्त घरा वस. बायलेली आपण तुका आपण हरच्याक तिगेलोट सीधा घरा वस. तीन कसन कोण वाटत पळय ते खाव न्हू, चंद कोण निद्दे फाय आनी खंय गोळचे की वस. हा तुका काम घेवसून दिल नाही अशी तुका दुड्डू दिवकावे? हा नुत नुत तू कामा सेरशिला म्हण देखलावे? तुका 2 दिस संबोळू हांक दिवका, त्या निद्दावन घेतला तितलेंची. पाय दुखून तू काम करत पळय त्या तुका मेळच्या पुरो, मेळ्ळा तुगेल पुण्य, नातल्यार ना. हंग घेवन तूं निमगुच्या ना, हंगाने पण ताईल म्हळ्यारी तुगेल पांया गांठी मोंड दवरत पळय. सावित्रक्का, भारी चड तत्तस तुगेले. कसने मिगेल बमनाल पांया गांठी मोडतुवे तसल चुकी मिगेल बमनान कसं केला? अय्यो देवा, ही येईल वे रणचंडी. आनी गेल्ले मिगेल पूर्ती दुड्डू गेल्ले चाजी. ते काय ना गो कस्तुरी, तुगेल बामणाक कामा सेरसिलेल न्ही गो. ते सुरवे 2 दिसा सांबाळू म्हाका दवका गो, ते म्हाका दिवचे नव्हे. ते म्हाका दवका म्हणले, हो पळयलरी आपणे दवका म्हणू गलाटे राबलो गो. उतरा उत्तरचिके जोर जाले तितलेच गो. काय ना गो, काय ना, दुड्डू नव्हे दित गो, दित गो 10 रुपये हांव दित गो. हा 10 रुपये दितात वे? त्या कश दितात की हांव पळयता. कसले दिवका? त्या कामा सेरसिला नव्हे ताजे प्रयुक्त ते दुड्डू तुम्ही दवर घेवका, आमकां सेरूका ते दुड्डू. ताका दिवच्या आनी जायना. कश दितात की हांव पळयता. तिका नव्हे तिका हांव उलयता, तुमी तोंड दामपून बैसाती. कस्तुरी, हांवें हॉटलान कडलेल दुड्डू दिना पळगो. उरलेल्यार आनी दोग जाणां म्हाका मारच्या येयल म्हणके करता ती. नाका गो, आमी घरा वचा. रब्बत रब्बती घराक वच्या. आम्ही हांग बैसून जेवच्या गतीना. आमकां घर आस, आमकां देवान दिलेल सीत आस, घरा वच्या चिक्की रब्बती. हांव उलयता. हा इतलो वेळ ताक सांगील जाल्ले, आतां न्ही तुका स्पेशल जावन सांगकावे. मिगेल बामणान तुगेल बामणाक हॉटला कामा सेरसी लागो, ताजे निमिती ताका सुरवे 2 दिसा सांबाळू मिगेल बामणाल हातान तस ते आमकां सेरूका जाल्ले. दिवच्या जायना गो, वपास वपास तें तें चुलोचें जायना. म्हाका भितरी मस्त काम आसा, न्हू तो तुगेल बामणाक आपन होरी. ओहो होय वे सावित्रक्का, तुगेल बामणान मिगेल बामणाक काल कामा सेरसिल्वे? ओ तुका विशय गोतना दिसता. फुडल्या मिगेल बामणाक हॉटला कामा सेरसील तुगेल बामणान होड मन कोर्नु. हा तशी रावन 2 दिसात न्ही 1 वारा दुड्डू पूर्ती तुगेल बामणान पिवन खावन खाली केला. आतां मिगेल बामणान निमगेलेल दुड्डू दिवका आमकां. आ हांव पयरी तुमगेल घरा येतली. आसो कशें की काम घेवन दिला मिगेल बामणू घरा बैसन अशी कशें की जोडताच नव्हे आसते कडेन म्हण उतर राबली हांव. आत्तां पळयल्यार तांणी न्याय जावन जोडलेले दुड्डू दिना म्हणटा नवे कश्टे दिना म्हण हांवें पळयता. हे देड कासाच्याक 3 मुसाच्याक बांदून घेवन इत्त उलयत मू तूं. खंय पण हो सम आसील जाल्यार आनी हे सगळे गांव आतां मुष्टी भितर दवरून घेतशील की कसन की. पळ सावित्रका चंद कोण उलयतच हांव मिगेल बमणाल ಬಗ್ಗೆ आनी एक उत्तर उलयल्यार रे समसना. जाग्रती मिगेल बम्मणो म्हाका होड तो कशी असो मिगेल बम्मण तो. हा इतलो उलयत मू तुगेल बम्मण कशी आस म्हण तूं पळोवन घे. हा तुका एक चले चेडू आसा उडगास्तावर घे. मिगेल दुव ಗೊಂಬೆ ಗೊಂಬೆ म्हण केस गो तिका कोण जाल्यार दोळ दंपून व्हरता ती कळवे ते येच्चान नाक तुका. तुगेल दुवेल आलोचने हांव करना म्हाका ते अगत्य ना. मिगेले हंगा हंतून पांगून घेव तितलास तुगेल वरी गांव चुसाबरीक हांव वचना. गांवची उसाबरीक वचना खंय सगळे गांवचे पंचायतीक दावका हिक्का हांगेल तांका तांगेल हांका सांगचे सगळो दिसू ते गडियार मम्माल घरान पोण आसता ते तार माई सुणे सवील वरी सवता दलारीची ते वनमाला लोटू पट्टांग मारून 3 दिलाल खावन येता घरा काय घेवन येता मग गोत ना म्हण लेखले वे. हांव तुमगेल म्हणके दुसऱ्याल बोड बेतून खायना न्याय जावन गोळ न्हू काम कोर न्हू मिगेल सीत हांव जोण खाता कळ्ळें वे. हांव वनमालाक्कल घरा गेल्यारी काम कोण दिवनूची जेवचे घेवन येवचे ती म्हाका काश बहिणी केलवरी करता ते एक प्रीतीर वच हांव दुसरं कोणाला घरा वतवे हांव. हां हांव उल्लो चकच मात तुजे दोळे दिसता हांव त्या नमने काम करत मू सकाळ उठले रात ते घोळत मू त्याय ते तुका दिसना. हां तुका बैसून पट्टांग मात सोडल्यार दुसरें गोतना नवे ताका तुका दुसरें तशी म्हण दिसता ती. आतां पळय चड उलोत नाका मिगेल दुड्डू न्याय जावन दिल्ले दल्ले ना म्हण दल्ले रे कसो कोरक कितें करता हांव. हां हें एक घर न्ही हें गांवांत तूं मस्त घर आसा ती पुरा कडेन तुमगेल विशय सांगता हांव. नाक गो कस्तुरी आमी घरा वचा गो नाका पांय दुखून हांव त्या हॉटला कामाक वचना हांव घरांत बसता तुका सांगले बरी वे हांव काही कामां वचना गेल गेल कडे पुरो अशें जाता म्हणून तूं आयकना कामां वच म्हण जीव खाता आतां पळयल्यार अशी जाता. तुम्ही नुतर रब्बत म्हणटा पुरो हांव सम करता नवे नुतर रब्बती सावित्रका लास्टाक सांगतस दितात की ना तितल्यांची. अय्यय्यय्य तुगेल दुड्ಡು कोण दवका सैबिणी पूर्ती होरी इतें तिगेल दुड्ಡು तिक दियती. तो दश दिवन वरलेल दवर घेतसिलो ही येवन पुरा वायट केल्ली आतां पुरो दुड्डू दिवका दल तिका. मम्मा पर देवस्थानान तूं सत्यनारायण व्रत सगोतस नवे तेन्ना हे विशय ते सांगचे की नाका. अयो नाक मारयती नाका तुगेले 200 रुपये तुमचे घे. हां हाका म्हणजे आयज कालान कोणाक छांग करू वचचे नज्ज म्हणून आमकां सांगल्यार आयकतात वे. होय होय सावित्रका आनी वेर कोणाक अशी प्रचांग करू वचूं नाका ती तुमगे इतल्याक तुमी आसा ती तें 200 रुपये घेवन आमी आनी गोवन चोयनशी वता ती देतवे.